आणि श्रीकृष्ण हांची लढत नरकासुराच्या फाटल्यान आणि एक कोण तरी लिपून पळयता. नरकासूर ह्या वटेन त्या वटेन पळयता. श्रीकृष्णाक सोदता नरकासूर. LED लायिल्ली तलवार घेऊन युद्ध सुरू जाल्लें आसा. श्रीकृष्णान वार केल्लो आसा नरकासुराच्या तलवारीचेर आणि बऱ्या रितीन एक भीषण युद्ध सुरू जाल्लें आसा. श्रीकृष्ण जावं तो ल्हान म्हणून सामको बोटां दाखोवन नरकासुराक वॉर्निंग दिता की यो आपल्या कडेन झगड. नरकासुराच्या फाटल्यान आनीक 2 जाणां साथीदार. कोण ते कळना, तोंडां दिसना. पळयतात हाचींतल्यान नरकासुराची मदत करतात श्रीकृष्णा कडेन युद्ध करपाक. आणि नरकासुरान अग्नी अस्त्र सोडिल्लें आसा. सी हॉर्स नरकासुराच्या हातीन आसा आणि त्याच्या तोंडांतल्यान हे अग्नी अस्त्र सुटिल्लें आसा. आणि श्रीकृष्णान परतून एकदा वार केल्लो आसा नरकासुराचेर. नरकासुराक कितें करप तें समजना. तो ह्या वाटेन त्या वाटेन पळयता. म्हणून श्रीकृष्ण सकयल्यान तेचेर वार करत आसा. आता समजले हे पळय वयर सरले, तोंड पळयले हेंचे. आयले नरकासुराचे साथीदार मदत करपाक नरकासुराची. म्हणून ते साथीदार कांय करपाक शकना. कांय करपाक शकना श्रीकृष्णाचे. म्हणून ते स्वता नाचपाक लागले आणि तोंडांतल्यान धुंवर सोडपाक लागले. वातावरण दूषित करपाचो एक प्रयत्न जाल्लो आसा हांगा नरकासुराच्या साथीदारा कडल्यान. म्हणून तेजो काही एक फरक पडना. कारण श्रीकृष्ण हो श्री विष्णूंचो अवतार आसा आणि धुंवर जो आसा हे वेगळ्याच वाटेन गेल्लो आसा. LED तलवार आणि LEDचे दोळे आशिल्ले हे 2 जाणां नरकासुराचे साथीदार. परतून लिपले. श्रीकृष्णाचे नृत्य चालू आसा. श्रीकृष्ण आवाहन करत आसा, यो नरकासुरा यो, नाजाल्यार झगड आपल्याकडे, नाजाल्यार मारता तुका. युद्ध करून तरी मार. काय जायना तुझ्या कडेन. तलवार हाल सुद्धा ना म्हणटा तो. श्रीकृष्ण सांगता नरकासुराक. नरकासूर पळयता. श्रीकृष्ण आपल्याचेर कितें तरी सोडटा. नरकासुराक कांय आयडिया ना कितें जातलें. आणि श्रीकृष्णान नरकासुराचेर बाण मारिल्लो आसा
आणि नरकासुराचो वध जाल्लो आसा, सत्याचो विजय जाल्लो आसा आणि अधर्माचो पराभव जाल्लो आसा आणि श्री कृष्णान तलवार गळ्याक लायना आसतना वध केल्लो आसा. आणि पदकान